नमस्कार, माझे नाव अर्जुन विठ्ठल गावडे। हाँ, पॅरामिलिटरी जॉईन झालो 1987 ते 2010, म्हणजे 23 वर्षाजवळ आहे नोकरी केली कंप्लीट मिलिटरी ॲज ए गनमॅन। आणि सुरुवाती आम्ही फर्स्ट पणजे भरती झाले। आमची बॅचीन गोयचे 20 जण भुरगे आले, 20 जण सिलेक्ट जाऊन आम्ही हंगसून नागपुरात गेले। थंयसून आमकां ट्रेनिंगात धाडले केरला, थंय ट्रेनिंग करून मागीर फर्स्ट पोस्टींग म्हाजें पंजाब, तेन्ना पंजाब उग्रवाद मी आसलो। पंजाब 88 पंजाबाक गेले आमी, पंजाबा सून मागीर थंय रावले 3 वर्सां पोस्टींग। थंय 3 वर्सां रावन मागीर थंयसून मागीर गेले आमकां धाडले हितून नॉर्थ इस्टा त्रिपुरा। त्रिपुरान केली 4 वर्सां, त्रिपुरा नॉर्थ इस्ट हितून आपले त्रिपुरा ते एरियेन, मागीर आसाम, आसाम मागीर मिझोराम अशें करून जो ते सगळे स्टेटी सगळे स्टेटीन भोंवलो। आनी तेजे नंतर थंयसून आमकां धाडले जम्मू काश्मीर। जम्मू काश्मीरा मागीर चड तेन्ना उग्रवाद आसलो, आनी सर्विसेन म्हाजी चडशी सर्वीस जम्मू काश्मीरान। तेन्ना कितें इंटरनल जे हे येता आतंकवादी बी, तिंकां धरपाचें काम आमचें आसलें, म्हणजे इंटरनल सॅक्युरिटी भितरली। आनी इंटरनल सॅक्युरिटी कितें जाता, ते जम्मू काश्मीरात जे कितें आसता मुसलमान आनी इंडियेचे मुसलमान सेम, म्हणजे वळखाक तशें कळना चेहऱ्यार कोण भायलो आनी कोण भितरलो म्हणून, चेहऱ्याचेर कितें कळना। जो पर्यंत कितें एक्टिविटी ते करिना तो पर्यंत आमकां ते वळखूंक कळना की कोण आतंकवादी आनी कोण सादो मनीस असो। तितून छाटून तिंकां हें करचें पडटा। भितर आमची ड्युटी म्हणजे बरी मुश्कील अशी अशी ड्युटी, थंय जवळ जवळ 14 वर्सांची ड्युटी। आनी जवळ इंडियन जवळ जवळ सगळे स्टेटीज भोंवला, फक्त 1-2-3 स्टेटीज सोडून सगळे स्टेटीन ड्युटी येयली आमची, सगळे आमची हें आसलें। आनी असेच एकदां जम्मू काश्मीरात ड्युटी करताना थंय सगळें चड एक्सपिरियन्स, कित्याक थंय चड ड्युटी केली न्हू। एकदां आमची अशी गाडी 2 चलता, गाडी वयतना तेंच्यांनी आमचेर बॉम्ब आसा तेंचो ग्रेनेड म्हणून, तो आमचेर एक मारलो। तो मारले, आमची किस्मत बरी की तेंच्यांनी तसो मारनाका, पयली गाडी गेली दुसरी गाडी फाटली आसा तेजेर मारी आसले। ते एक झाड आसलें हेजें निर्गिलीचें, तें झाडां आपटलो आनी बॉम्ब तेंचो तेच सायडीन पडलो, आमचेर गाडयेर पडना। थंयच फुटलो मोठो धमाको सामको, आमचे तेणें कॅज्युलिटी जालो। तेजे उपरांत तशेंच आनी आमची मागीर ड्युटी आसली आरोपी, आरोपी ड्युटीन अशेंच एकदां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें 3 आतंकवादी एक घरान आसा म्हणून। थंय आमी घेराव केलो, आमचे जवळ जवळ 30-40 जांचे हें आसलें, टीम आसली। घेराव करता तेज्यान बेगबेग तें घर सोडलें, कित्याक घरान समज रावन फायरींग करीत न्हू, आमी तें कंप्लीट घरूच जमीन ध्वस्त करता, म्हणजे घरूच उडयता। आतंकवादीक मारता मारता तें घर उडयता म्हणून ते घराकूय मी सेव करता। आमी तें हें केलें, जम्मू काश्मीर चडशें तशें खंयच्या घरानसून फायर जाली आतंकवादीकूय मारप तें घरूय वडप अशी मोहीम चालू केली। मागीर म्हणजे ते मातशें येयले येयले मागीर कंट्रोल जातालें, नाजाल्यार ते बेश्टे कंट्रोल तिंकांच मारूं गेले ते आनी चडटाले, कंट्रोल जायनासले आनी पब्लीक आनी फातर मारता, तेवूय बी सांबाळचें पडटा। मागीर तशें वचनाका आमी घेराव घालनाका, ते घरासून भायर सरले। आनी एक अशें नालो आसलो, नाल्यान अशें लिपले, आमी ते कॉन्टर केले आनी तेवूय फायर करता आमी फायर करता। तेंचे कडेन मी चड बॉम्ब नासले, थोडे ते मारताले बॉम्ब तरी आमची चड कॅज्युअल जालो तेंचे हितून। आनी आमचें कितें जालें, आमी तिंकां आमची मेन हेतू कितें तिंकां मारूंक जाय, फुडें वयता एकटो फाटी वयता आनी गुळी मारीत वयता न्हू। आमचे एकटो आमच्या जेवणासून आमचे एकट्या फायर एक गुळी लागली, म्हणजे एकटो फुडें आसलो एकटो फाटी आसलो, तेणी वचून गुळी मारली पळय न्हू तेज्या पांयाक लागली। फटाफट जरी तसो मरोन तो उकल्लो घातलो गाडयेन येलो हॉस्पिटलान तेका, आनी बाकीचे तेका हॉस्पिटलान पावयलोच। बाकीचे आमी ते कारवाई तिंकां मारपाक लागले, करता करता मागीर शेवटी तिंगाकूय मारले, मारले मागीर तेंचे डॅड बॉडी काडले भायर काडले, थंय हें केलें। मागीर सगळें आयडेंटिफिकेशन बी तेंचे केलें, चॅकींग केलें, तिंगू पाकिस्तानी। तेजे एक पिस्टॉल आसलें, 2 AK-47 रायफल आनी बॉम्ब, कितले 8 बॉम्ब मेळ्ळे ते ग्रनेटा। मागीर तेंकां धरले सगळे, हें केली फॉर्मेलिटी केल्यो दिली मागीर गोवोरमेंटा सुवादीन। तेजे नंतर तशें आनी एकदां हितून जालें, आसामान एकदां तशें केन्ना केन्ना मिलिटरी कितें जाता, उपाशीर वचून ड्युटी करचें पडटा। आमचे इथं अशें सर्च ऑपरेशन आसलें, एकदम म्हणजे रातचे गेले दुसरे दिसा दिसभर कितें जेवण बिवण ना, तिसरे दिसा सामके भुकेन तडफडटाले आमी, म्हणजे रातचे चलप दिसाचे मातशें खंय वॉल्ट करप, जेवण बिवण कांय ना अशें करता करता आमी आमचे एक 8 जाणांचो ग्रूप आसलो। आनी आसामान कितें आसा, गोंया सारके मातशे माडाची झाडां बिडां आसली, आनी म्हाज्या वांगडा हांव म्हाका तेंच्यांनी हें केल्लो ग्रुपाचो हें केलो हें कॅप्टन लिडर कसो। आनी ते म्हाजे वांगडा आसले 8 जाण, ते दोग तीग जाण जाले सामके जाम चलो नजो बुकीन। आतां कितें करतलो एक आसामान तेन्ना हांव यंग आसलो सामको, माड आसलो, फटाफट बूट काडले माडार चडलो आनी 8 जाण आसली 16 आडसर काडली।
खाली म्हणजे पोटाक असतील मजे जीव येलो त्याच्या उपरात मागीर गेले आणि दोन तीन वर्षात मागीर त्यांना कम्युनिकेशन कमी न्हू सांगत फोन बीन काय ना त्याच्या उपरात मागीर कंपनीसून आमकां हे मेळ्ळे नाश्ता बिस्ता करून हाडलें तेंच्यांनी मागीर तो खाल्लो मागीर येयले कॅम्पान अशें करून म्हणजे बरें कश्टदायक जिवन काडचें पडटा म्हणजे भितरले म्हणजे आंतरीक हे करतना सुरक्षा करतना त्या खातीर केन्ना केन्ना हे करता म्हणजे जशें कितें त्योहार बिवार आयलो घरा कडेन सगळे लोक आसता त्योहार करता पूण आमी कितें आसता बर्थडेचे आमकां सगळें रखवाली करचें पडटा एक आमचें कितें डायरेक्ट कॉन्टेक्ट असो म्हणजे ड्रेस घातलो म्हणजे अशी देशा खातीर सगळेंच काम करता पूण आमी कितें करता देशाची सुरक्षा कशी ती एक डायरेक्ट अशी करता आनी बाकीचे करता देशा खातीर कितें ना कितें करता आतां सुद्दां पळय कितें कितें सायंटिस्ट सुद्दां कितलें हें करता देशा खातीर करता पूण आमचें डायरेक्ट लिंक कितें आसा सुरक्षा देशाची म्हणजे तुमी घरा कडेन सुशेगाद दिवाळी ईद होली मनयात आमी देश सांबाळटले अशें तेणी एक जोस कसो सामको तें आतां एक म्हाजी जाली सर्वीस आतां रिटायर जाला हांव त्या नवीन तरणाटे भुरग्यांक सुद्दां सांगपाक सोदता की तुमी हें करा बरे भाशेन शिकात आनी बरें हें करून हें करपाक जाय नोकरीचे मिलिट्री बिलिट्री किंवां अशें देशा साठी कितें तरी काम करूंक जाय देशाच्या देशा खातीर म्हणजे हें नेगेटीव हें दवरपा येना जशें आतां पळय खुबशे रोहिंगी बिहेंगी गोंयान कित्याक खूब सगळे इंडियन सुद्दां घुसल्या आनी तेच्या खातीर कितें जाता आपस मदीं झगडी जाता म्हणजे नेगेटीव पॉयंट सोदता ते एकामेकाचे म्हणजे देशाक कितें हें करूं दिना उदरगत अशें करूं दिना हे रोहिंगी म्हणजे चडशे म्हणजे आड येता जबरदस्ती जमनी कब्ज करप जबरदस्ती हें करप आनी ते मागीर हें करता म्हणजे कोण फुडें वयता न्हू तेजें पावल धरून ओडटा म्हणजे ते कितें करूंक दिना त्या खातीर हें करपाक जाय असले लोकां पासून आपली सावध रावपाक जाय आनी आतां आज जे पळय खुबशे हें करता असले पॉयंट उठयतात तेंकां आमी सपोर्ट करपाक जाय आनी आज जे जशें करता काम ते आमी पळोवन तेंकां बरो सपोर्ट करून फुडें हें करपाक जाय जशें म्हणजे आज जे काम करता त्या प्रमाणे आमकां आमी ताचो बरें हें मेळटा अनुभव मेळटा ते कितें कितें खंय खंय कितें आसा तें आमकां दाखयता त्या पळोवन आमी मागीर आमी हें करता ताचो म्हणजे आवाज उठोवंक शकता कित्याक आमी काय सगळ्यां कडेन वचना ते भुरगे वयता तेंकां आमी सपोर्ट करूंक जाय त्या प्रमाणे तशें हें करूंक जाय ते जशें काम करता तेंकां आमी तिका उत्साह दिलो म्हणजे ते आनी काम करतले म्हणजे त्या प्रमाणे आमकां हें बरें मेळटलें बरें किंवा सांगना पुरें करता